दिल्ली सारकिल्या देशाच्या राजधानीत म्हणजे जे सगळी घाण करून आम आदमी पार्टी दवरलेली ते स्वच्छ करपा खातीर लोकांनी ही संद भारतीय जनता पार्टी खातीर दिल्या. लोकांनी दाखोवन दिलें की करप्शनाक हांगासर थारो ना. ज्या दिल्लींतल्या केजरीवालाच्या सरकारात जो लिकर स्कॅम, सगळ्यात व्हडलो स्कॅम जो जाल्लो, तांचे स मुख्यमंत्र्या सहित 5 मंत्री हे भितर आशिल्ले. त्या खातीर खंयच्याच पद्दतीत करप्शना खातीर थारो ना हे सगळ्या लोकांनी परत एकदा दाखोवन दिल्लें आसा. आमी सदांच म्हणटा की डबल इंजिनचें सरकार आसा थंयसर खूब व्हडलो विकास जाता आनी त्याच पद्दतीचो विकास दिल्लीत करपा खातीर दिल्लींतल्या सगळ्या लोकांनी भारतीय जनता पार्टीक गुड गव्हर्नन्स दिवपा खातीर, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करपा खातीर, ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट करपा खातीर ज्या दिल्लींतल्या राजधानीत सरकार आयलें. Anti incumbency, as we have not given tickets to most of the MLAs who are under performers आनी आमी तांकां तिकेट दिना. तांणी पार्टीच्या अगेन्स्ट काम केलां, तांणी भारतीय जनता पार्टीक लास्ट मुमेंटाक वचून भारतीय जनता पार्टीक ते जॉयन जाल्या. सो हे अशे वेगवेगळे फॅक्टर आसात, they are also responsible for this probably this defeat which are going to face, which are coming close to facing in Delhi अशें दिसपाक लागलां, which shows that Congress party Aam Aadmi पार्टीक एक आपले विरोधी पक्ष म्हणून पळयता आनी प्रमुख विरोधी पक्ष म्हणून पळयता. भारतीय जनता पार्टी कडेन ते पळयना. तांणी जे नेगेटीव काम केलें वा तांणी जी कॅम्पेन चलयली वॉज कम्प्लिटली अगेन्स्ट आप आनी ती ती कॅम्पेन जी आशिल्ली ताजो काँग्रेसाक खंयच फायदो जालो ना. ताजो 1%चो फायदो काँग्रेसाक जालो ना, पण ताजो फायदो पुरेपूर भारतीय जनता पार्टीक जालो. That means Congress actually fought this election alongside Bharatiya Janata party अशें आमकां तरी दिसता.